तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्याक एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावते परी वांटो घेवचे खातीर काल्तिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी स्वर्गोद्गार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवान मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्याक काकूट कोर, सोम्याक काकूट कोर. क्रिस्ताक काकूट कोर, क्रिस्ताक काकूट कोर. सोम्याक काकूट कोर, सोम्याक काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या बावार्थ्यांक दोयेन उसवाडाय आनी तुझ्या मोहिमेच्या पोरजोळान तांची काळजां सदां पेटोवन दवर. हे पोरी ती आपल्या सरवंडाराक निरंतरी मानून घेवंक आनी काळजांतान ताका एकवटोंक पावूं. ह्या आमी मागताव आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासनांक. आमेन. भाग्यन जुवांचे पयले चिडीवेले वचप. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कोणाकूच तुमकां फसवूंक दिवं नाकात. जसो तो प्रमाणीक तसोच प्रमाणीकपणान चलता तोय मनीस प्रमाणीक. जो कोण पातक करता तो देवचाराचो, कारण देवचार अरंभागतान पातकी. देवचाराच्या कर्तुबाचो भस्म करचे खातीरूच देवाचो पूत आयलो. जो कोण देवातान जल्मला तो पातक करिना, कित्याक देवाची जीण ताजे सवें आसा. देवातान जल्मला देखून ताचे पातक करूं नजो. देवाची भुरगीं आनी देवचाराची भुरगीं हाजेरूच ओळखूं येतात. जो कोण प्रामाणीकपणान जियेना वो आपल्या भावाचो मोग करिना तो देवाचो न्हय. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. म्हणया शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सवेस्पराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचरियां उजव्या आताच्या बोलान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सोमदीर दर्या गुणगुण सोमदिरांत आसलेल्यानो तुमचो तालो गुणगुणून. प्रितूम सगली मुरगोटून प्रितिमेर जियेतल्यानो तुमचो आनंद झणझणून. जबाब शेकान शेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्व नदी तालयो पेटून पर्वत दोंगर बुरगोटून
सवेस्पोर येवचो जालो. प्रितुमेची मोणसुबी राष्ट्रांची न्यान जोडटी सवेस्पोर करूंक येता. जबा शेकांचेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. उबी रावया. Sorbe spora, sorbe spora, soy soy. Sorbe spora, soy soy. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागां प्रविध्यान वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कोडे उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काल्यार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Sorbe spora, soy soy. Sorbe soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जोआ परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. दुसऱ्या दिसा जुआंव आपल्या दोगां शिसा सांगाती नव्यान थंय आसलो आनी जेजू चलून वेतालो. तो ताणें देखलो आनी म्हळें, ओ पळयात देवाचो मेंढरो. ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले तें पळोवन जेजून तांकां म्हटलें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, राबी म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें तांकां म्हटलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देखली. आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 वाजलोली. जुआंवची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो, सिमांव पेद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावा सिमावांक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हटलें, आमकां मेसियस म्हणजे देवान मागलोलो मेळ्ळा. आनी ताणें सिमावांक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हटलें, तूं सिमांव, जुआंवचो पूत, तुका नांव घालचें आसा केफस म्हणजे खडप. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, केन्नाय आमकां वाटेर वो आमच्या घरा मुखार कोणूय आमकां भेटटा. थोडे फावट आमचो इश्ट आमकां भेटटा आनी ह्या इश्टाक आमी कितें म्हणटा? यो आमगेर यो, आमगेर बॉस, इली च्या मारया. आजच्या शुभ वर्तमानांत आमकां हे भाशेन जेजूची वागणूक दुसऱ्या तांय गमून येता. पळयात, दोग शीस ते दोग मनीस ते शीस जावचे पयलीं इंडिविज्युअल्स ते जेजूक थंयसर भेटटा आनी ते जेजू लागीं विचारता, तूं खंय रावताय? गजाली जाल्या आसतल्यो. तूं कोण? जेजूनय तांकां कितें तरी म्हणलां जातलें. आनी जेजू तांकां आमंत्रण दिता, येयात आनी पळयात. ही उतरां म्हाका दिसता आयज आमी मनान घेवया. जेजू तुमकां आमकां म्हाका सगल्यांक अशेंच म्हणटा, येयात आनी पळयात. आनी जेजू आपणागेर तांकां व्हरता आनी ते जेजू लागीं उलयता. जेजूय तांकां कितें सांगता आनी जेजू तांकां सांगतना तांच्या काळजांत कितें तरी भोगलें अशें आमकां गमता. कित्याक दुसऱ्या दिसा तुमी आयकलां, तांतलो एकलो, ताचें नांव आंद्रे, तो वेता आनी भावाक सांगता, पळय म्हणटा आपणाक मेसियस मेवला. आनी तो ताका वता जेजूशी.
ही जावंक जाय आमची वागणूक भाव भयणीनो. आनी हें सगलें आमच्या चालींतल्यान जावंक जाय, उतरांनी न्हय. जावं आमची समुदाय जाता, या तुमी येवा अशें आमचें म्हणणी जावंक जाय. आमी ओरो या जेजूशी, वो आमचो कसलो एक रेतीर चलता, वो कितें आमचें कलेक्शन जाता, वो कसलो एक इगोर्जेंत प्रोग्राम जाता, नोवेनां जाता, या आमी या कोण आमकां मेवता पळय तितल्यांकूय आमी अशें सांगत जाल्यार आमकां कितली शांती मेळटली. कित्याक आमी कोणाक मेळूंक वेता? जेजूक मेवता. होच तो जेजू आतां ह्या आल्ताराचेर आमकां मेळटलो. उंड्या स्वरुप्या आमच्या काळजांत तो येतलो, ताका घेवया आनी ताचेशी आमी बसून ताचें आयकुया आनी तो आमकां समाधानान बोधतलो. याज्ञिकुंडो समर्पिता आमची मनां समर्पुया. आत्मीक कुंडो तयार करता, काळजां आमची तयार करया. याज्ञिक ताका रोस भेटयता, आमी आमची जीण भेटोया. क्रिस्ता रगत कोण दिता, पियोंक आमी आयती जावया. स्वर्गी जेवण तयार जातलें, उक्तान मारूंक लागीं सरया. क्रिस्ता रगत पिवण जातलें, आमच्या आत्म्यांक धादोस करया. याज्ञिक कुंडो समर्पिता आमची मनां समर्पुया. आत्मीक कुंडो तयार करता, काळजां आमची तयार करया. म्हज्या बाबा भयणीनो, मोशेयान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सुरेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी पोरजां भेटयता ती देणी दोयेन मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावार्थान आनी भोक्तीन सोत मानता. तुवें घडलोल्या ह्या संस्कारा उद्देशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक कांय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयर अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेगेंत आयलो. तुज्या सासणीक सोबदान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असोकताय. अशें आमच्या विनाशी सोयबान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो इतलो अजापांचो. सोमेज मनशांक जिवीत देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जाले. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 ठोलबारांचो सर्वेस्पोर, स्वर्ग आनी संसार भोल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करस तूं पवितून सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड.
तुमचे पासत समोर पोंची. तेसपुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट पोरगोटुया. सुम्या जेसू आमी हो उंडो खाताव आनी एका तितलें पियेताव. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करताव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भुणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवन सुसें सांगाती, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमीन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वरुपातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली.
तुझेशी येता जेजू आमचेशी तू राव जेजू तू एकलोच आमचो तू एकलोच आमचो एकलोच आमचो विश्वास. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय. तो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफोळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण मागतां जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरो उपकार. कोर कालिस्मोचे कोर कालिस्मोचे कोर तुझ्याच काळजा सारकें शांतुलो शांतुलो